विसाची भेट सुरू जाता आम्ही सगळे तयार जाऊया आमच्या यादीत विकसता आम्ही सगळी एकता देऊया आमच्या यादीत विकसता आम्ही सगळी एकता देऊया. एवढं दिसता सगळ्या बघा बाबांनो या वेळेला देवाची आरती करूया मानवल्या करण्याला असं बघून की आमची बाबाला कशा काम केले वळवत असतात तांका सावधानी की मागल्या जे गाजर जन्माचं ते संबंध देवाचा आशीर्वाद आता मागल्या शांती बसत आमच्या देशाची सरकार आणि देशाची सरकार आणि शांती बसत पावलं मारून तांका पवित्रात्म्याची कृपा आणि करुणा होऊया. मग त्यांनी आमच्या बसत मानव सरकारची मागण्याची गरज आहे त्या सगळ्यांना देवाची आरती करूया. आईचे मीस मारियाचीच तिच्या आत्म्याला मीस भेटलेला बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे असो. मग बाबांनो आयच्या पहिल्या वाचपात होसिया प्रवादी इस्रायल प्रोजेक्ट कशें सामका प्रामाणीकपण चोडूंक पळयलें. कित्याक इस्रायल जशी जशी तांची प्रगती जाली तांच्या जिवितांत संवसारीक सूख सुविधा आयल्यो तशें तशें तांचो भावार आनी तांचें देवस्थळ देवाक मानूना जालें. कित्याक ते फकत गिरेस्तकाय आनी अहंकारान आनी गर्वान करून हळूहळू देवाचे येवजणे प्रमाणे आनी देवान दाखयलेल्या वाटे प्रमाणे चलोवंक ते फाटीं सरले. कित्याक तांकां तांची गिरेस्तकाय तांचे वैभव अदीक म्हत्वाचें आनी म्हणून तांणी एका सर्वेस्पराक देवाक सोडून हेरा देवांनी विस्वास दवरूंक सुरू केली. जायते देखावे म्हळ्यार मंदिरांत जायत्यो विधी आनी जायते बरेपण तांणी सोबीत सुंदर अशें मंदिरां ताचेर महत्व दवरलें आनी जिवीत मन देवा पासून पयस. म्हणून आयच्या वाचपांनी देव आपयता आमची काळजां तयार करून. देवाक जाय आमचें काळीज आपल्या काळजा सारकें आसा. म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकतले कशे तरेन जेजू आपल्या 12 अपोस्तलांक तो आपूण वचून ताच्या आपल्या फुडें धाडटा. सर्गीचे राज लागीं पावला म्हणून सांगो ही सर्गीच्या राजाची खबर घेवन तरी जेजू तांकां ती पदवी आनी अधिकार दिता देवचार काडून लोकांक बरें करून आनी जे देव तांणी जेजू वरवीं बरेपण अनुभवला तेच बरेपण दुसऱ्याक उपयोग. देवाचे राज प्रगटोवंक उतराची ती गरज न्हय पूण अदीक करून ते राज जेजू सांगता प्रगटोवंक जाय आमच्या जिविताच्या देखे वरवीं. आनी म्हणून आमी दयेची मनशां जावन भोगसुऱ्याची मनशां जावन मोगाची मनशां जावन सोंसणिकायची मनशां जावन जेन्ना आमी आमच्या जिविताची पावलां मारता आमी सर्गीचे राज आमच्या कुटुंबांनी आमच्या इगर्जेनी आमच्या शेजाऱ्याक आमी ते प्रगटता. आनी म्हणून आयज आमकां गरज ते राज प्रगटोवंक आमकां चलयेक आपोवणें आसा. जशें काल आमी आयकलें विकत खूब पूर्वावराडी थोडे आनी म्हणून आमच्या कुटुंबांत देव आपोवणें फावो जावं म्हणून आमी देवा लागीं मागोवंक जाय. आमच्या भुरग्यांक आनी आमकां देखून हें आपोवणें फावो जावं म्हणून ह्या दिसांत आमी आयज मागुया. ह्या पवित्र रितीन फावो ते परिवर्ण करचे खातीर आमी आमची पात्रां वळखून घेवया आनी म्हणुया स्वर्ग पिता देवा आमी तुका आवडीनो तुजो गुणान सारक सांगता मनाची तुका विचार वायट प्रदेश हांवें जायती भक्तां केल्या ओमसो ओमसो ह्या पासून सगळ्या आनी तुमकां आवडीनो तुज्या खातीर आमच्या
सर्वेश्वरा देवा पडलेलो संसार तुझ्या पुताच्या खालतीपणावर बेतुळे उभारले तुझ्या भावात्या संतसान कर अशे पातकाच्या लांबनातील वेळ सुरयली सासनाचे सुख भोगून पाव आमच्या सोनिया तुझ्या पुताच्या सुख्रिस्तावरवी तो बरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे कुणाचे आणि राज चलयता सासनाच्या सासना ओजियस प्रवादाच्या पुस्तकावरील वाचन सर्वेस्पर असे उलयता इस्रायल जावन पावलेलो एक ठकठकीत दाखवाल आणि ती खूप फळां दिताली. जितली अधिक तिची फळां वाडटाली तितलो अधिक इस्रायल वेदी बांदतालो. जितलो अधिक ताचो देश ग्रेस जातालो तितले अधिक इस्रायल पवित्र खातर मेळून दवरतालो. दोशी वाडूंक येता तसले काळीज तांचे देखून आतां तांणी तांचेर फारीकपण दिवचे पडटले. सर्वेस्पर तांचो वेदी मोडटलो आनी तांच्या पवित्र फातराचे निसंतन करतलो. तेन्ना ती म्हणटली आमकां राजा ना कित्याक सर्वेस्पराची ग्रांट आमी धरूंक ना. पूण राजाच्या नामचे पासत कितें करूंक जाता. सामार्येक आनी मजुरी मेळटली. ताचो राजा उदकाचे उपटेल्या फेण्यासारको मोतीपिटेच्या दोंगराचेर निसंतन जातले. तेच ते इस्रायलाचे फातर. तांच्या वेदीचेर काटेकुटे किरळटले. तेन्ना पर्वताक ती म्हणटली आमकां लिपयात आनी दोंगरार आमचेर पडात. तुमकां प्रामाणीकपण वागपात आनी भलेपणाचें पीक काडात. तुमची पाड जाल्ली जमीन कसायत करात. ह्यो वेळ सर्वेस्पराक सोदून वचपाचो वेळ आनी मागीर तो तुमचेर तरणाचो पावस पडटलो. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब सर्वेस्पराचे मुक्कामळ दीस रात सोदीत रावात. ताका तुमी गायन करात. किनाऱ्याचेर आनी स्तुती करात. ताच्या आश्चर्याची सगळे कडेन कीर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवाक अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोष भरीत जावं. आमचो जबाब सर्वेस्पराचे मुक्कामळ दीस रात सोदीत रावात. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस राताचे मुक्कामळ सोदीत रावात. ताणें केलेल्या आश्चर्या विस्मिताचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्याचो उगडास धरात. आमचो जबाब सर्वेस्पराचे मुक्कामळ दीस रात सोदीत रावात. ताच्या चामरा अब्रामाच्या पुताक वाडलो. ताणें वेंचून काडलेल्या याकोबाच्या भुरग्यांनो. तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकांचे पृथ्वीचेर ताची पदवी चलता. आमचो जबाब सर्वेस्पराचे मुक्कामळ दीस रात सोदीत रावात. उद्गार. देवाचे राज लागीं पावला. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान आनंद घेयात. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेव प्रमाणे शुभ वर्तमान अध्याय 10:1-7 आपल्या बालाशिसांक आपोवून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचे अधिकार दिलो आनी मेळ्या आत्मे काडून आनी सगळ्या जिन्साचो पिडारो बरो करून तांकां पदवी दिली. 12 धर्मदूतांची नांवां हीं. पयलो पेद्रू म्हणटा तो सिमोन आनी ताचो भाव आंद्रे. जबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव सुवाम. फिलीप आनी बार्थोलोमेव. तमास आनी तडमसूर दारो मातेव.
आल्बियाचो पोचाको आनी ताते गुरबेवन सिमाम आनी ताचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियो ह्या 12 जाणांक जेजूनाचो उपदेश दिवन धाडले आनी भावार्थांच्या गांवांनी वचूं नाका आनी समारतांच्या नगरांनी भितर सरो नाका पूण अदीक करून इस्रायल घराच्या सांयकड्या मेंढऱ्याचो शी वचात आनी वचून सर्तीचे राज लागीं पावला अशें प्रकट करात. सोम्याचे शुभ वर्तमान. Sivan. Amche donato baron serves fora gretuia. Amche dore ubaron deva var portuia. Amche karis ubaron deva kaza meluia. Tacha moga सर्वेस्परा तुझ्या नावाच्या मनाक आमी भेटे जावटी दवरी आमकां नंतर करूं आनी दिसान दीस सर्तीच्या जिविताक आमी पावूं क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची काळजां बारा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास सर्वेस्परा पवित्र बाबा सुखपदराणी शासनाच्या देवा सर्वकालीय आणि सर्वतात्मिक दिनवासून पावो काय नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो आमच्या वागांची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवास लाव जाल्यार हे तुझे चमकां आनी केले आमच्या दिनवासनीच्या प्रार्थना तुझ्या वरवीं बिलकुल सरला तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमी सोडणेचे वाटेर फुडें वयता देखून देवदूतांच्या दरबारात सांगाती संतोषाच्या उमाळांनी वरून तुझी स्तुती गायता. सर्वेस्परांक वस्तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची देखून तवा बरेच्या पवित्र ज्ञान घालून ही दानां पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी कश्ट मरून सोसून आपुशे तो बरा दिन जालो तेन्ना आमी पळयलो तुका दिनवासून तो मोठो आनी आपल्या आशिसान दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घ्या आनी खायात. ही मुशी कूड तुमचे पासो समोर दवरची. तेच पुढे जेवण जातो असताना खास घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या आशिसान दिली म्हणून तुम्ही सोमेस घेयात आनी हाते पियात आनी तुमच्या रक्ताची खास नव्याने सांसणी कराराचे हे रगत पातकांचे वखसणेच्या तुमचे पासून आनी समारापासून ते वारवतले हे म्हज्या उल्हासाक करात. भावार्थाचो गूण सोम्या आमी वळखून खाता आनी तितके पावटी परत तुझे मरण देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या आनी ताच्या गुणाच्या उल्हासाक
आम्ही तुका जिविताचो आणि सगळ्याची कास करता तुझे मुखार येऊन सेवा करूंक आमकां फावो करून आमकां दिवनासता क्रिस्ताची पुण्य ताच्या रक्तान वांटून घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्याक एकठांय कर म्हणून आमी खात्रीकायेन मागता सर्वेस्पराक तुमचे विस्तारले तुमचे पवित्र उल्हास कर अशा दिवा आमच्या भगवान बापा आणि लेखकांच्या बोली बापा सगळे संस्कार घेतलेल्या बरोबर ती गाबडीत मुखार संपूर्ण कर मारिया तुझ्या सेवकांचो उल्हास कर ह्या संवसारांतली तुझे शिकलेली मेली तुझ्या पुताच्या मरणाची दिवाणटेली झाली तशीच ताच्या पुनर्जीवनाची दिवाणटेली जाली तसेच पुनर्जीवनाच्या बरोबर मंत्र करून गेल्या त्या सगळ्यांच्या भावनांचो उल्हास कर आणि तुझे कापती मंतलेल्या समस्तान तुझ्या मुखामाचो प्रकाश पावून फावो कर आम्हा समस्तांची कापूत कर म्हणून मागता अशे भगवंत आमकां मरे देवाची मायने सांगाती भाग्यवान सुजेत चुकोती भाग्यवान धर्मदूतान सहकारी तुका मानवल्या त्या सगळ्या संता भक्तां बरोबर शासनाच्या जिवितात आमकां वांगडी आणि तांच्या संगातात तुका वाखाण काडणे मागून आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्त तुझ्या उदाहरण ताचे वरवी आणि ताच्या संगाता आणि ताचे ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवान सर्व वेदार बापा सर्व मान आणि महिमा तुका शासनाच्या शासनाक देवाच्या पुराची शिकवण घेऊन आमच्या स्वतंत्राची आज्ञा माना धरून ताने शिकवलेले प्रार्थना विधी घेऊन म्हणूया आमचे बाबा तुझे नाव तुझे राज येवो तुझी खुशी सदा जाता तशी संसारांचा आमचो आणि आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची वाटावस आणि आमकां तारणे पडूंक नाय पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्वरा सभागांतली आमकां दया करून या जिविता सर्वस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सुगंधा राजा क्रिस्ताचे नाम परमेश्वरान तुमकां आमकां तुज्या उदार काकुतीचो पातकांतली सुगय आणि सोराकांतांतली वाटय तुझी शासनाच्या सोमेची क्रिस्ता तुझ्या धर्मदूताक मध्ये तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे दोन्ही तुझे पवित्रतेच्या भावांचे दिसतात आणि तुझी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि पुस्तकाय कोणाला सांभाळ तुझो जेत आणि राज करतले तारे शासनाच्या शासनाक सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोम्या असो आणि तुमच्या आत्म्या सगळ्या असो आम्ही एकमेकाक जीवची शांती देऊया देवाचे सगळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे सगळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे सगळे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळीच्या जीवनामध्ये ती सगळी सुभागी सोम्या तुमच्या घरात येऊन म्हाका फावो आणि उत्तर D4
प्रार्थना सर्वेश्वरा येद्या व्हडल्या भुरग्यांनी तुवें आमकां दवरलाय तर तारणाचो फळ आमकां भोगूंक मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाखाण म्हणून पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं स्वर्ग वेदांते बाप पूत आनी पवित्र तुमचे आशिर्वाद लागो वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेत तुमकां धाडटा देवाचे